उतर तुझे ऐकूंक आशेता, सोम्या तुका घेवंक हांव लालेता. वेदी सरसियेन तुझ्या जेवणान बागेता, सोम्या तुझे थंय हांव एकवटता. सोम्या तुझ्या थंय हांव एकवटता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमचे सुमी आमची येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवसमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो. ह्या मिसांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान अनुसरून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच संवकार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक भाव भयणीनो, मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपद वेदार देव आमची खाकृत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थना. बाळक जेजूक अर्गां दितात, ताणें केल्ल्या सर उपकारां पासत सुनील डिसोजा आनी रॉयस्टन डिसिल्वा. आमी आमचे थंय केल्ल्या सर उपकारां पासत आमी सर फिर्गस घरा बाळक जेजूक अर्गां दिवया. ताणें केल्ल्या सर बरेपणां पासत आनी आमकां राखून व्हेल्ले खातीर. देवा आमच्या तारुका, जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमची सडवण केली. ह्या गुंठांत वांटो घेवन आमचे सडवणदाराच्या पुनर्जिवनपणा खातीर आमी सदां काल संतोश भरीत आसासें कर. आमचे सुमयाव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत पावल अथेनांतलो भायर सरून कोरिंतांक आयलो. थंय ताका पंतांत जल्मलो अक्विला नांवाचो एक जुदेव मेळ्ळो. तो आपले पत्नी प्रिसिला संगी इटली थावन आयिल्लो तितलोच, कित्याक समेस्त जुदेवांनी रोम सर सोडून वचचें म्हणून क्लोड चक्रवर्तीचे हुकूम जाली. पावलान ताका भेट दिली. आपणा बरीच तांकांय तंबूक करची व्याप्त आसली देखून पावल तांगेरीच रावलो आनी तांचे संगाता वावरूंक लागलो. हर एक सब्बाता दिसा सिनागोगांनी तर्क करीत जशें जुदेवांचें तशें ग्रेकाचें मन परतूंक तो प्रयत्न करतलो. सिलास आनी तिमोती मासेदोनियांतावन थंय येवन पावतच पावल आपलो सगळो वेळ देवाचें उतर परगटण्या करचूंक आनी जेजूक क्रिस्त म्हणून जुदेवांक रुजू करूंक फुडें सरलो. पूण ते ताका मुखार रावन ताची निंदा करूंक भायर सरलेल्या वेळार ताणें आपली आंग वस्तुरां पापुडली आनी तांचे विरोध ह्या परी निशेध उच्चारलो. तुमचें रगत तुमच्याच माथ्यार, ह्या रगताक हांव जबाबदार न्हय. ह्या फुडां हांव हेर जातीच्या लोकां मदीं वेतलो. अशें थंय थावन तो गेलो आनी देवाक आराधन करतल्या तिसियो जुस्त नांवाच्या जुदेव न्हय आसलेल्या एकल्यागेर वचून रावलो. तांचें घर सिनागोगा लागींच आसलें.
क्रिस्त नांवांच्यो सिनागोगाच्यो अधिकारी आपल्या सगळ्या घराण्या समेत सत्मानूंक पावलो. त्या शिवाय सबार कोरीत घरांनी पावलाची शिकवण आयकली. तांणी सतमारलें आनी पवित्र स्थान घेतलें. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायलां. श्लोक. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कलीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायेलाच्या घराण्या थंय ताका आसल्या विस्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. श्लोक. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. प्रितुमेर सेकान सेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर्व भूनिवासियानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गीत गावून ताका हरसिया. श्लोक. जनांगा हुजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना म्हणटा सोमी. हांव वचून तुमचेशी परतून येतलो आनी तेदवां तुमची काळजां संतोशान उमाळटली. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं. तुमच्याही सवे आसूं. सांजुवां प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची सुबवार्ता. महिमा तुका ए सोम्या. त्यावेळी जेसू आपल्या शिश्यां लागीं म्हणालो, थोडे वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात. उपरांत थोडोच वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात. तवळ ताचे शिश्यां मदले थोडे एकामेकाक म्हणूंक लागले, थोडे वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात. उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात. आनी कित्याक हांव बापा सरशीं वेतां अशें म्हणून हो म्हणटा न्हय. थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें? तो कितें म्हणटा तें आमकां समजना. आपणा लागीं विचारूंक तांकां मन आसा तें समजून जेसून म्हळें, थोडेच वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात. उपरांत थोडेच वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात. म्हूण हांवें म्हणलें तसो अर्थ तुमी एकामेकाक विचारनासात मू. सतूच हांव तुमकां सांगतां, तुमी सुस्कारून सुस्कारून रडतल्यात, पूण संवसार तवळ कुशल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातले, पूण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबनू आनी भयणेनू, देवाचें हाजरपण जावन आसा एक संतोश आमी म्हणयेत. आयच्या दिसाक डिजिटल वर्ल्ड, आनी ह्या डिजिटल वर्ल्डांत मनीस कितें पुरा करूंक शकता आनी कितें पुरा अनुभव करूंक शकता. एक दीस एक कंप्युटराचेर हें वाक्य वयर सकयल वेतली, एक न्हय 2 वाक्यां. आनी तें एक वाक्य जावन आसलेलें, गॉड्स प्रेझन्स इज जॉय. आनी थोड्या वेळा उपरांत आनी एक उतार थंयसर आयलें, जॉय इज गॉड्स प्रेझन्स.
देखून देवाचें हाजीरपण जावन आसा एक संतोश, आनी संतोश जावन आसा देवाचें हाजीरपण. आनी ह्या हाजीरपण म्हणत आमी जियेता जाल्यार आमकां वर्तो संतोश, वर्तो आनंद, वर्तें बरेपण आमकां लाभतलें. सांत पावलो गलातकारांत बरोवन सांगता, संतोश जावन आसा पवित्र आत्म्याचें एक फळ जावन आसा. आनी हें फळ आमी हर एकल्यानी आपणूंक जाय म्हणटा. कित्याक हें फळ आमकां फावो जाता देवाच्या हाजीरपणांत. देव हाजीर आसा आमचे जिवितांत, देव हाजीर आसा आमचे कुटुंबांत, देव हाजीर आसा आमचे समाजींत. आनी इतलो व्हरतो संतोश आमकां दुसरो खंयसरी आमकां मेळना. आयचें पयलें वचपांत आमी पळयलें आक्विला आनी प्रिसिल्ला हे रोमा शारांतावन फाटीं येतात आनी परतून ते देवाचे उतरांत भक्तीपणान जियोंक प्रयत्न करतात, पावलूक मेळटात. पावलू देवाचें उतर प्रगट करूंक पेसाडटा, जुदेवा मदें आनी ग्रेका मदें, पूण ताका निराकरणी थंयसर मेळटा. पूण दुसरेंच एक कुटुंब ह्या देवाच्या हाजीरपणांत जियोंक आशेता आनी बावतिस्म काण घेता. देखून समार फावटी आमी जावंक फुरो देवाच्या हाजीरपणांत आमकां रावूंक नाका ह्या जुदेव आनी ग्रेकां भशेन. देखून आमकां आमचेच संवसारांत आनी आमचेच जिवितांत जियोंक आमकां आशा जाता. देखून आज जेजू सुबवात्मानेत आमकां सांगता, तुमचें दूख संतोशान बदलतलें. हांव वेता थोडो वेळ तुमी म्हाका पळयतल्यात आनी थोडो वेळा उपरांत तुमी म्हाका पळोवचे नात. आनी तो थोडो वेळ जावन आसा एक मुख्य वेळ आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत. सो देवाच्या हाजीरपणाच्यो थोड्यो घडयो आमी अनुभव करता, तो घडयो आमकां मोलादीक जावन आसात. तो घडयो आमकां बळादीक करता, तो घडयो आमकां धैर्यादीक करता, तो घडयो आमकां खरे जिविताक आमकां व्हरून पावयता. देखून आमी ह्या देवाच्या हाजीरपणांत थोडो घडयो आमी हर एक दीस म्हणल्या भशेन आमी जरी तर आमी खर्चीत खंडीत जावन आमचे जिवितांत सदांच संतोश आसतलो. आमचें सूख आनी आमचें दूख ह्या दोनां मदें आमी दुखांत सदांच सूख आसलेरी देवाच्या हाजीरपणा वरवीं आमी संतोशाचे व्यक्ती जावंक पावतले. देखून हर एक दीस थोडो वेळ आमी खर्चिवया ते देवा सांगता. ते देवाक आमच्या काळजांत आमी अनुभव करया, ते देवाक आमी पळोवया आनी त्या देवाचें कार्य आमच्या जिवितांत सदांच केल्ले वरवीं आमकां संतोश भरीत रावंक आमी प्रयत्न करया. एक स्त्री, जुदेव स्त्री, तिका गॅस चेंबरांत व्हरूंक आसलेलें. त्या वेळार जुदेवांक मरणाची शिक्षा जावन आसलेली आनी ह्या स्त्रियेन ताचे डायरींत बरयलें, हांवें देवाचें हाजीरपण म्हज्या काळजांत हांवें भोगलें आसा आनी तो खरोच म्हजे सांगाता आसा. आनी तिका ते गॅस चेंबरांत व्हरचे पयलें ते वेहिकलांत हांव वेता आसतना तिणें एक पोस्ट कार्ड भायर उडयलें. आमी हें कॅम्प हांगा सोडटा गितां गावून आनी संतोशान.
हर एक फावटी देवाचें हाजीरपण बगलोलो व्यक्ती असलो व्यक्ती संतोशाचो व्यक्ती जावंक पावता. आपणाचें मरण दोळे मुखार आसल्यारय सयत संतोशान आपणून घेवंक ते क्रिस्ता थंय मिलन जमच्याक आमकां आदार दिता. तर थोडो घडयो आमचें जिवीत आसो ताचे संगता खर्चुया आनी खरो संतोश ताचें हाजीरपण बघून आमचे मतीक, आमच्या काळजाक, आमच्या जिविताक समाधान आपणून घेवया. आमेन. बागेंतल्या फुलांमोदे रानांतल्या झाडां मोदे कणींतल्या धातू मोदे ईश्वराक सोदले देणे. जेजूच्या काळजा सवे भेटयता काळीज मोचे. जेजूच्या काळजा सवे भेटयता काळीज मोचे. दर्याच्या उदका भितर वेळेच्या रेवे भितर राजाच्या गडी भितर कितेंच ना म्हाका मेळ्ळे. म्हज्या बाब भयणेनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार दया बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या धवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोवर्ते देवा आमचे मगाळ बापा, दुपा बरी आमच्या मागणेचो आनी देणेचो परमळ तुज्या मुखार सोडूं दी. आत्मेन आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक कनवडेन आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया. वैद्यसे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो. पूण अदी करून ह्या उत्तम काळात तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकणी वर्ते दबासान आमी करशी. कित्याक जिसू जालो आमची पासकांची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो सारोती जावन तुज्या मुखार सदांच आमचें राखण करता. एखादा बली जावन मारलोलो आनीक तो मरना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकेच्या संतोशाचे नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दळभार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित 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 दरबारांच्यो सर्वेस्पोर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमी आमचे येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सुसूंक वेचे आदी ताणें उनो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नवें दिन वसलो ती आपले सिसांक दिले आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात.
ही म्हजी रक्ताची काल्स नव्यानी ससनी कराराचें रगत पातकचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशे पासून हें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करा. बाबा तुजो गोठ परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवन पाहून आम्ही परगटता, तुझ्या येण्याक आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सुवंदो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंकान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आदळदारा आनी सगळीं याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामोळ पळ्यांक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगती सांजुजे तिचो भाग्यवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवाले ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपुदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभाव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. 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 आमच्या सर्वंदराची आसना मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबसकाय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमचे सर्वोंदाराचे जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतले आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजे येता आनी रासवत चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिव्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. शेळीची जिवनाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ.
Santam Jesu tuka argahaw dita Orto ist muzo zalay tuka hawakanta Nove जीवित सोडून दिलाय हाव तुझे तैजी येता संतोषान गीत गायनान तुका वंदिता अर्गा जेजू तुका दिवना पुढे चलता वरती तुझी महिमा सगळ्या नाव गाजयता अर्गा जेजू तुका दिवना पुढे चलता वरती तुझी महिमा सगळ्या नाव गाजयता प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गीच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायल्ल्या सैंबाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमचे सस्नीक जिविताक तयार करताय आमी आतां घेतलेल्या सदवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्मेची घटाय वाडय आनी अशें पास्कच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत चडय जेसू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्तुची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उडोवकार बाळूक जेसूक नव्यानाची मागणे सर मनसे संगता रावचो आपलो संतोष म्हणटा जेसू मनशेचो इस्सा आमची येलो सर थराच्या गरजांनी मनशांक पावतलो पिडा गूण करून जेजू वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या बाळपणाच्या रुपणेंतावन मनशांक तांचे सर गरजांनी तो पावता जेसू बाळूक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलो सर हांव तुका आशिर्वाद दिता प्रार्थुया ए भाग्यवंत जेसू बाळका तुजे सर पदवी आसा पितरान उगडापी केली आसता आनी तुजो पवित्र हात बेसांव दिवंक उखल्लो आसता भर तूं आमकां बेसवानी आनी तुका पातयेनेन उलो मारलेल्या सक्तांक दयेन आयक आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सुरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेले बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदेंची येलो नामान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे स्तय आसा स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सदवीचे फळ जेकुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे ए आसपाच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार जाल्ल्या काळजाचेर एका कृतीची दिश्ट घाल तुज्या बेरमतीन भरलेलें मोवाळ काळीज आमच्या मागण्या वरवीं मोवाळूं दी आनी आमी मागची कृपा आमकां दिवं दी निवार आमचे वयले सर कश्ट आनी निराशपण तुजे कुमोक आनी बसवण आमकां धाड बापा आनी पवित्र स्पिरीत संगता तुका वर्णुच्याक आमी सदां सर्वदा आमेन बाळूक जेसूक नव्यानाची मागणी ए जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें
बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुज्या बोबागेवंती माये मरयेचे मजतीन पातयेन आमी बडयता, सोदता आनी मागता तें आमकां मेळचें कर. देवाळ उबारूंक सबार सणांनी मोलादीक वेळ करशिला. उदार मनाचें दान दिलां, उदार मनाच्यो वस्तू दिल्यात. आनी आजुनी ह्या इगर्जेच्या अभिवृद्धी खातीर सबार जाणां उदार मनाचें दान दिवन आसात. तांचे पासून आनी आमा समेस्तां पासून आमी मागया. तो बाळूक जेजू आमकां मोतीची सवस्काय, शांती आनी संतोश आमकां फावो कर आनी आमच्या जिवितांत हजर आसूंक आमी मागया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. ए जेजू, तुवें सांगलाय तुज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप दितलो. तुज्या बोबागेवंती माये मरयेचे मजतीन आमी कालतेपणी आनी अती गरजेन तुज्या बापा कडेन तुज्या नांवान मागता तें आमकां फावो कर. आमी मागता आमचे सबार पिडेस्त भाव भयणी पासून सबार जाणांनी तांचे पिडे पासून मागूंक आमचे लागीं विचारलें आसा. सबार जाणां घरांनी आनी हॉस्पिटलांत आसात. समारींतले भाव भयणी ह्या संवसारांत ह्या कोरोना व्हायरसाच्या पिडयेंत बली जाल्ले आसात. तांकां बरो वसो लाभय. अंतरलेल्यांक सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण आमी ह्या घडयेक मागया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. ए जेजू, तुवें सांगलाय सर्ग आनी संवसार सरात, पूण म्हजीं उतरां सरासी नात. तुज्या बोबागेवंती माये मरयेचे मजतीन आमी मागचें तें आमकां लाभतलें म्हणलें खंडीत बरवसो आसा. आमच्या वैयक्तीक गरजां पासून आमी मागया. आमच्या कुटुंबाच्या गरजां पासून आमी मागया. आमच्या फिरगर्जेच्या गरजां पासून आमी मागया. सबार जाणां ह्या कोरोनाच्या पिडयेंत आसलेल्या भाव भयणीक सेवा दिवन आसात. तांकां सर वायटा विघ्नांतलें राख आनी सांबाळ म्हूण मागया. सबार जाणांक भुरग्यांचें भाग ना, फावो जावंक ना. तांकां जाता तितले बेगीन एक भुरग्यांचें भाग फावो कर म्हूण मागया. सबार जाणांक सैरीको नात. चेडवांक एक बरो चेडो मेळना आनीक चेड्यांक बरें चेडूं मेळना. तांकां जाता तितले बेगीन एक तांचे सांगातीन तांकां फावो कर म्हूण मागया. सबार जाणांक काम ना, कामा खातीर वदाडून आसात. तांकां हर एकल्यांक जोगतें काम फावो कर म्हूण मागया. सबार कुटुंबांत अशांती संबंदान झगडे हें चलून आसात. हें कुटुंबाक राख आनी सांबाळ. तांकां एकवटीत कर. तांचे तें मोग वाडय म्हणून आमी मागया. सबार जाणांनी तांचे गरजां पासून मागूंक विचारला. तांचो उगडास काडून तांचे पासून आमी मागया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. या सपांचे बाळूक जेजू आमी तुज्या मुखार कालतेपणी सर पडटां आनी लालयेन मागता. परते तुज्या काकुळटेचे दोळे आमचेर तुजें स्वादीक काळीज आमच्या मागण्यांनी कोडूं दी आनी आमकां जाय जाल्ले उपकार जोडून दिवं दी. आमची खंत बेजाराय पयस करूं दी. काडमुडे आमचो आकांत आनी संकश्ट दी आमकां तुज्या कुरपेचो आदार. तुका आमी बापा आनी पवित्र आत्मे सवें हरसूंक ससनाच्या ससनाक. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवें रावूं आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर रावूं आनी तुमकां सांबाळूं. तुमचे मुखल्यान रावूं आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान रावूं आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सभेची येता आनी राज करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. बाळूक जेजू नमान तुका, राव तूं आमचे संगी सदा. बाळूक जेजू वंदन तुका, आता आनी सदा सर्वदा.